Like, subscribe and get notified. In a robbery attempt, 3 shops in Fatorda and Margao were burgled on Wednesday night. The shopkeepers realized this when they came to open their shops in the morning. 2 of these shops are restaurants and 1 is a dairy. Margao and Fatorda police visited the spot and conducted the Panchanama. Forensic team too came to the spot. It appears only some change was stolen. रमेश, इतू दुखी जाय नाका. तूंय पत्तो बरो जातलो. पिटर, जेका जाता तेकाच कळटा तूं. तेका लागून हांव सांगता न्हू. 5 वर्सां पयलीं म्हाका टीबी जालोली. मागीर हांवें रेग्युलर ट्रीटमेंट घेयलो आनी 6 म्हयन्यांमध्ये फिट अँड फायन. म्हणजे हांवूय बी? हय, तूंय म्हजे भाशेन संवसारांत लोकांक टीबी रोगा वयर अवेअर करूंक शकता, लोकांक मेंटल सपोर्ट दिवपाक शकता आनी म्हजे भाशेन टीबी चॅम्पियन जावपाक शकता. अरे होय, दिव्या एकामेकाक साथ, गोरया टीव्हीचेर मात. बायगे जॉन, तू टायम टू टायम म्हाका गरजेचें सामान हाडून दिता. त्या देखून जिवाक घोटसाण मेवता आनी टीबी वांगडा झगडपाक ह्या कुडीक ताकद मेवता. बाय, तूं फकत तुगे वखदां टायमा टायमार घे आनी तुका कितेंय जाय पडलें जाल्यार रोकडो म्हाका उलो मार. होय जॉन. हो निक्षय मित्र सदां तुजे वांगडा घे. जॉना सारखे कितलेशेच लोक आज निक्षय मित्र जावन टीबी दुयेंतींक दाळ, भाजी, दूध, तांतयां अशे पोषक आहार विनामूल्य उपलब्ध करून दिता. तुम्ही जावं शकता निक्षय मित्र आनी बदलूंक शकता टीबी दुयेंतीचें चित्र. जागृत जावया, गोंय टीबी मुक्त करया.